गोंयांतल्या 100 परस चड पंचायतींनी बेकायदेशीर बांदकामा संबंधी अहवाल सादर करून आशिल्ल्यान संबंधीत सचिवाचेर 4 सप्तकां भितर कारवाय करपाचो आदेश मुंबय उच्च न्यायालयान पंचायत संचालनालयाक दिला। गोंयांत रस्ते आनी महामार्ग कुशीक आशिल्ल्या बेकायदेशीर बांदकामाचेर न्यायालयात सुनावणी जाली। गोयचे राजकीय वातावरण परतून गरम जावपाक लागला अशें दिसता। आमदार जीत आरोलकरा संबंधी मंत्री माविन गुदिन्होन केल्ल्या विधानाचेर वाद निर्माण जाला। भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी ह्या विधानाचेर बेजबाबदार अशी खर प्रतिक्रिया उक्तायला। तशेंच मंत्री आनी आमदारांनी पक्षाची कार्यपद्दत लक्षांत दवरून जबाबदारपणान वागचें अशी शिटकावणी तांणी दिल्या। ह्या विधानान भाजपा भितर आशिल्ले मतभेद परतून उक्ते जाल्या काय ना हाचेर आतां चर्चा सुरू आसा। हवामान खात्यान गोंयांत 2 दीस गरमेच्या लाराचो इशारो दिला। तापमान 36 ते 37 डिग्री सेल्सियस पावपाची शक्यताय आशिल्ल्याचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला। देखून खात्यान लोकां खातीर कांय सुचोवण्यो लेगीत जारी केल्यात। पुराय देशात सुंगटां, लॉबस्टर, कुल्ल्यो, नुस्तें आनी हेर दर्यांतल्या उत्पादनांच्या निर्यातीत 2022-23 आनी 2023-24 वर्साच्या तुळेंत 2024-25 उणाव जाला। जाल्यार दुसरे वटेन उत्पादनाचो दर वाडिल्ल्यान 2023-24च्या तुळेंत 2024-25 62,408.45 कोटीचो महसूल मेळ्ळा। हाच्या वयल्यान गोंयांतल्या नुस्त्यांच्या उत्पादनांची निर्यात उणी जाल्या हें स्पश्टपणान दिसून येता। सगळ्यात चड नुस्त्याच्या निर्यातीच्या मळार गुजरात पयल्या क्रमांकाचेर आसून ह्या राज्यान 2023-24 2,74,623 मेट्रीक टन जाल्यार 2025 2,67,381 टन नुस्त्याची निर्यात केल्या। रातवालो नावेली वाठारात 16 फ्लॅट आणि 4 रो बंगले आशिल्ले हाऊसिंग प्रकल्प प्रस्तावित आसा। ह्या आदी ग्रामसभेत थळाव्यांनी ह्या प्रकल्पाक विरोध केल्लो। ह्या बांदकामा विशीं बीडीओन कडल्यान 1 एप्रिल आदेश येयलो। ते प्रमाण बांदकामाचो परवानो 7 दिसां भितर दिवपाची अशी शिटकावणी सचिवाक दिल्ली। तशेंच ह्या आदेशाचेर वेळार निर्णय घेवंक ना जाल्यार कार्यालयीन कामाक कळाव केल्ल्यान कारणां वयल्यान कारवाय जावपाक शकता अशी भिरांत सचिवान व्यक्त केल्ली।
केपें नगरपालिका वेंचणुके आदी चालू आशिल्ल्या वड पुनर्रचना प्रक्रियेक लागून आता वाद निर्माण जाला। वाड्याच्यो शिमो बदलून सत्ताधारी पक्षाक फायदो जावपाचो यत्न केला। राजकीय दबावाखाला ही प्रक्रिया केल्या असो आरोप करून केपें विजनरी सिटीजन्स फोरम हांणी ह्या प्रक्रियेक खर आक्षेप घेतला। ओमकार हत्ती परतून गोंयांत पावला। पेडणेच्या मोपा कडशी वाठारांत ताणें धुमाकूळ घालपाक सुरवात केल्या। आयतारा ह्या वाठारांतल्या शेता बागायतीचें ताणें लुकसाण केल्लें। उपरांत परतून आतां कडशी वाठारांतल्या लोकवस्तीत घुसून सकाळी 6:30 वरांचेर ताणें धुमाकूळ घातलो। ह्या वाठारांत उमेश गाड हाच्या ओमनी व्हॅनचें लुकसाण केलें, तशेंच हेर दुचाकीचेंय लुकसाण केल्ल्याचें कळटा। हाका लागून थळाव्या लोकां मदीं भंय पातळ्ळा। दिवचलेच्या आयडीसीक जोडपी कातरवाड्या वयल्या रस्त्याचो वाद आतां पेटपाच्या शक्यताय निर्माण जाला। रस्त्या खातीर जे जमनीचेर थंयच्या लोकांनी दावो केला ती जमीन आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरिल्ली, आमची शेत जमीन आसा असो दावो दिवचलच्या ग्रामस्थ गांवकारांनी केला। रस्त्या खातीर आमी आमची जमीन सोडचे नात अशेंय ग्रामस्थ गांवकारांनी स्पश्ट केला। फाटल्या कितलेशाच म्हयन्यासावन नावेली वाठारांतल्या थळाव्यांनी कॅमेरा बसोवपाची मागणी केल्ली। ह्या फाटभुंयेर सरपंचाक थळाव्यांनी जाप विचारले तेन्ना सरपंचान जाप दिवपाक टाळ्ळें अशें थळाव्यांचें म्हणणें। देखून थळाव्यांनी एक नवीन समिती स्थापन करपाचो निर्णय घेतला, जातूंत ग्रामसभेचे वांगडी आनी हेर पंचा सयत सरपंच पॉल परेरा हाचो आस्पाव आसतलो। दुचाकी चोरी करप्याच्या प्रकरणात मडगांव पुलिशेन 3 दुबावितांक अटक केल्या। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण दुबावित मोहम्मद शेख, प्रसंजीत बर्मन आनी दुबावित राजा हिरेमठ हे 3 जाण ह्या चोरी प्रकरणात सामील आशिल्ले। ह्या दुबावितांकडल्यान पुलिशेन 6 दुचाकी जप्त केला। तशेंच ह्या दुबावितांक 2 दिसाच्या पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायला।
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आग्राच्या सिकंदर उद्देगीक वाठारांतल्या चपलाच्या फॅक्टरीक अचकीत उजो लागलो. मळबात दाट धुंवर जालो आनी उजो बेगीन पातळ्ळो. लागसरच्या लोकां मदीं आनी वाठारांत भिरांतीचें वातावरण पातळ्ळें. उजो पालोवपी दळाच्या पंगडांनी थंय पावून उजो नियंत्रीत केलो. खर यत्न केल्या उपरांत निमाणो उजो नियंत्रणांत हाडलो. बुलंद शहराच्या शिकारपूर वाठारात अचकीत हवामानात बदल जालो. बिनमोसम पावस आणि व्हड गाराच्या वादळाक लागून शेतकारांक व्हड लुकसाणीक तोंड दिवचें पडलें. शेतात उब्या गव्हाच्या पिकाचेर वायट परिणाम जालो. कितल्याशाच सुवातींनी पिकां जमनीचेर सपात पडलीं. अचकीत जाल्ल्या ह्या संकश्टाक लागून शेतकारांक व्हड लुकसाणीक तोंड दिवचें पडलें. कर्नाटकांतल्या हावेरी शारांत गिमाच्या दिसांनी गांवांतल्या लोकांक उदकाचो व्हड उणाव येता. भुंयगत उदकाची पातळी देंवल्या आनी बांयो आनी हँडपंप सुकल्यात. लोक आतां दिसपट्ट्या उदकाची गरज वरदा न्हंयचेर आदारून आसात. पिवपा खातीर आनी घरगुती वापरा खातीर उदक एकठांय करपा खातीर ते पयस अंतराचेर वतात. गांवगिऱ्या वाठारांनी वाडत आशिल्ल्या उदकाच्या संकश्टाचेर ही परिस्थिती उजवाडाक येता. जम्मू काश्मीरातल्या रामबनातल्या चंद्रकोट वाठारात भुंयकांप जालो. व्हड पावसाक लागून जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय महामार्गाचेर चिखल आनी कोळसो पडलो. हायवे आडयल्ल्यान येरादारी पुरायपणान थांबली. शेकड्यांनी गाडयो अडकून पडल्यो आनी प्रवाशांक त्रास सोंसचे पडले. भारतीय जनता पक्षान आपलो 47वा स्थापन दीस देशभरात उत्सव करून आणि वेगवेगळ्या तरेन मनयलो. पक्षाचे फुडारी आणि कार्यकर्त्यांनी कार्यावळींनी वांटो घेवन पक्षाच्या प्रवासाची याद करून घेतली. तांणी कार्यावळी वेळार मेळिल्लीं कामां आणि फुडाराची ध्येयां उजवाडाक हाडली.
जायत्या वांगड्यांनी ध्वज उबारून भौशीक प्रसार कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. हो दीस उमेदीन आनी पक्ष घटमूट करपाचेर लक्ष केंद्रीत करून मनयलो गेलो. लाल परेड मैदानाचेर NSGचो भव्य मेगा शो आयोजीत केल्लो. MI-17 हेलिकॉप्टर प्रदर्शनान प्रेक्षकांचें लक्ष ओडून घेतले. तशेंच ह्या कार्यावळी वेळार प्रगत एंटी ड्रोन तंत्रगिन्यानाचें प्रदर्शन जालें. सुरक्षा दळांनी आपली कुशळटाय आनी आधुनीक उपकरणां दाखयलीं. ह्या शोवान लोकांक प्रभावीत केलो आनी सुरक्षा तयारीची घटमूटताय उजवाडाक हाडली. चंडीगडात शाळा आणि नगराध्यक्ष कार्यालयाक लक्ष करून बॉम्बस्फोटाची धमकी मेळ्ळी. ह्या शिटकावणेक लागून अधिकारी आणि लोकांमदीं भय निर्माण जालो. खबरदारी म्हणून इमारतींतल्या लोकांक बेगीन भायर काडलो. बॉम्ब पंगड, पुलीस आणि सुण्याच्या पंगडाचे पंगड थंय पावले. सध्या पुराय सोद कारवाय सुरू आसा. ठाण्या कोतवाली सदरच्या न्यायालयाच्या आवारात हिंसक झगडी जाली. 2 वकिलाच्या भुरग्यामधल्या कौटुंबिक वादाक लागून ही घडणूक घडली. एकल्यान गोळीबार केलो आणि दुसरो गंभीर जखमी जालो. पुलिसांनी बोळीक हॉस्पिटलांत व्हेलो आणि उपरांत लखनौक रिफर केलो. ह्या घडणुकेक लागून न्यायालयाच्या संकुलांतल्या सुरक्षेविशीं गंभीर प्रश्न उप्रासल्यात. इस्रायलांतल्या हायफा क्षेत्रात क्षेपणास्त्र हल्ल्यात उपरांत जाल्ले परिणाम पळोवपाक मेळ्ळे. संपाक लागून 9 जाणांक जखमी जाल्ल्यान उपचार सुरू आसा. वैजकी मजत दिवपा खातीर आपतकालीन सेवा घडणुकेच्या थळार पावली. अधिकारी ह्या लुकसाणेचें मुल्यांकन करतात आनी भौशीक सुरक्षेची खात्री करपाची आसा. ह्या हल्ल्याक लागून ह्या वाठारांत तणाव वाडला आनी ताका लागून सुरक्षा उपाय सुद्दां वाडिल्ले दिसतात. NIA बिहारांतल्या नालंदा हांगच्या शस्त्रां दुकानाचेर व्हड धाड घाली. दुबावीत कार्यावळी आनी बेकायदेशीर शस्त्रांचो वापर हांच्या चौकशेचो एक भाग आशिल्ली ही कारवाय. ह्या धाडांनी वाठारांत भय निर्माण जाला. थळावे प्रशासनान हाय अलर्ट दिला. अधिकाऱ्यांनी आपली चौकशी सुरू दवरल्या.
मध्य प्रदेशातल्या इंदोर नेमवाड रस्त्यार एक दुःखद रस्त्याचो अपघात जालो. तेन्ना एक गाडयेन ट्रकाक धक्को दिलो. या टक्करात 4 जाणांक मरण आयले जाल्यार 8 जण गंभीर जाल्ल्याचें कळटा. बळी पडपी लोक लग्नांतल्यान परततना पयलींच हो अपघात जालो अशें मुखार आयले. अधिकारी कारणाची चवकशी करतात आनी घडणुकेच्या थळार पळून गेल्ल्या ट्रक चालकाचो सोद घेवप चालू आसा. आपल्या व्यवसायाचेर परिणाम जावपी आडमेळी पयस केल्ल्यान दिगंबर कामताची तोखणाय टॅक्सी संचालक आनी दुकानदारांनी केल्या. ताच्या वेळार केल्ल्या कृतीक लागून तांकां सुटसुटीतपणान काम करपाक सोंपें जालां. ही मान्यताय थळाव्या वेपाराक आदार दिवपाची आनी वचनबद्धताय दाखयता. मडगांव म्युनिसिपालिटीक इन्कम सर्टिफिकेटी खातीर अर्ज करपी लोकांची व्हड प्रमाणात धांवपळ दिसली. लांब लायन व्यवस्थापन करपा खातीर आनी वाट पळोवपाचो वेळ उणो करपा खातीर अतिरिक्त कर्मचारी नेमल्यात. ह्या पावंड्या वरवीं थंयच्या रहिवाशांचेर प्रक्रिया सुगम आनी बरी सेवा सुनिश्चित जाता. भौशीक गरजो कार्यक्षमतेन हाताळपा खातीर प्रशासनाचो हो एक यत्न आसा. हालींच्या अहवालाप्रमाण प्रदूषणाक लागून आनी जिणे पद्दतींतल्या बदलाक लागून स्किन संबंधीत समस्याची वाडट्या केशीचेर भर आसा. तज्ञ नेमान स्किनीची जतनाय घेवपाची, नित्य नेम हायड्रेटेड रावपाची आनी हानिकारक UV किरणा पासून राखण करपाचो सल्लो दितात. लोकांक बेगीन सोदून काडपा विशीं आनी योग्य उपचारा विशीं शिक्षण दिवपा खातीर जागृताय मोहीम सुरू आसात. तुमचे स्किनीचे जतनाय घेवप आतां पयलीं परस चड म्हत्वाचें आसा अशें तज्ञ म्हणटात. आसामात PM मोदी हाच्या रॅली वेळार एका काळजाक चोळपी खिणाक सगळ्यांचें लक्ष वेधून घेतलें. प्रधानमंत्री एका समर्थकाच्या फोटोची वळख करून घेवपाक आनी ताची नदर करपाक थांबलो. अशा हावभावांतल्यान ताचो लोकांकडेन आशिल्लो संबंद दिसून येलो आनी ही कार्यावळ खऱ्या अर्थान याद उरपा सारकी आसा.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय